आमची उजव्या हातींतले कितें तर आमी बरे दान धर्म केल्यार आमची दुसरी दया हात कळून जायना. देवाचे उतर सांगता पण तुम्ही ते पाळटा म्हणून हांव जाणा. देखून तुम्ही म्हजे पसत ते कितें केलें ते हांव विसरना. पूण ते उगडासाक हांव एक गोवाकी येसो टेस्टिमनी दिवपाक हांव फुडें सरला. पळय हांव पयले गोंयांत आसतना येयलो आसतना कामाक हे भाशेन आसलोलो. जेवण खावण आसलोलो, कपडे नासलोलो न्हेसूंक, कांय नासलोलो. फ्रेंडशीप ना, कांय ना, म्हाका कोणाची वळख ना, कांय ना. हे भाशेन भिकाऱ्या भाशेन भोंवत आसतालो हांव पयले. आनी देवाक देखून हांव वळखनासलोलो. जायते देवाची हांव दुश्मन आड उलयतालो. जेजू म्हणटा तो कोण म्हाका पयले वळख नाशिल्लो, कित्याक हांव एक हिंदू कुटुंबांतलो येयलो मनीस. सायबीण माय कोण, जेजू कोण ते देखून हांव नवको आशिल्लो. हांव सगळे घुस्पून दीस काडटालो. हांव जायत फावटी फादरीक आनी माद्रीक आनी जावं बरो आमचे ब्रदराक कोणाक हांव वाकमन केला, पूण हांव वाकमन करून तांकां मन दुखयला. पूण दुखोवन हांव तांकां मन दुखोवन हांव काय व्हडली संत जावंक पावना. पूण एक हे भाशेन दुयेंस जालें म्हाका. कॅन्सराची गळ आशिल्ली म्हगे पोटांत, ते व्हडली जाले, ते मरपाक पावलो हांव. हे वेळार हांवें मागीर कोणें म्हाका एक भावा भयणींनी म्हाका एक जेजूची सायबीण मायची म्हाका वळख करून दिले. म्हाका जायते एक बरेपणांनी म्हाका घरा व्हरून जेवण कपडे दिले आनी बऱ्या भाशेन म्हाका काम दिले. म्हणून हांव हे भाशेन उजवाडाक वरवीं गोवाकी दिवपाक हांवें फुडें सरला. देवान म्हाका तयार करून दवरला. ही सगळी तयारी देवाची, म्हजे कांय न्हू. म्हाका जायते मिसा वरवीं, शर्मा वरवीं, रेतीराक आनी जायते एक मागण्यांनी जायते म्हाका बळ आनी गोट मेळ्ळो आनी बरेपण मेळ्ळो. म्हाका जायते देवान म्हाका मॅसेज दिला. जायते फावटी देवा कडेन तेणें म्हाका जवाब दिला. कसो जावं खंय कसो कितें हांव मागता तेणें म्हाका जवाब दिला आनी म्हाका ताणें राखला, सांबाळला. म्हगे दुयेंस व्हडलो दुयेंस कॅन्सराचो व्हडलो पोटान गोळ आसलेले व्हडलो, ते कोणाच्यान बरो करून जायनासलेले. जायते दोतोराक देखून दाखयलेले. जायते म्हाजे कडेन प्रूफ आसा. ल्हानपणासून म्हज्या पोटान आसलेलो तो कोणा कडेन बरो करून जावना. पूण रेटीराक देवाची देरान म्हाका बरेपण मेळ्ळा. ते बी फादीगाराची मीस आयकून जायते म्हाका गिन्यान आनी म्हाका जायते बरेपण मेळ्ळां म्हणून हांव गोवाकी दिता. हांव एक साक्षी दिता. आनी म्हाका गोंयान जायते आमचे मोगाळ फादरी भावान इतले म्हाका हेल्प केला. सगळ्या वाटेनी जायते हेल्प केला म्हाका, पयशांनी जावं आनी कसले हेल्प म्हाका जायते तांणी हेल्प केला, इसरूंक जायना. आनी थोडी फादराची आमची मोगाळ फादरी भावाची आड उलयता, पूण ते रॉंग. कित्याक सगळे फादरी जावं सिस्टर जावं सगळे आमी मनीस म्हणटरी आमी बारीक बारीक कामाक खंय तर आमी चुकतले. ताका भक्षण आसा, देवा कडेन भक्षण आसा. पूण आमी ते पब्लीक करून लोकांक सांगून लोकांचे भावार्थ आमी उणें करून पावूंक जायना. म्हाका कोणें आज पर्यंत गोंयान तूं वयलो घाटी, तूं कर्नाटकाचो आनी तूं असो तसो म्हूण केन्ना म्हाका कोणें वागमन केलो ना. कित्याक म्हणल्यार हांव तुमी जाण आसतले ते भाशेन हांव जायते पाव विकतलो सायकलीन, पोदीर हांव मागीर गाडी चलयता, ड्रायव्हर हांव. तुमची जायते लोकांची हांव आदाराक पावला. तुमी म्हाका पावलो म्हणून नांव धरला. थोडी लोकांनी पावलो म्हणून कित्याक पावलो एनी टायम फोन मारल्यार एनी टायम उलो मारल्यार तो गरजेक पावतलो म्हणून तुमीच म्हाका जाणांनी म्हाका पावलो म्हणून नांव धरला. हांव खुशाल जाता काळजान. पूण म्हगे सरनेम आसा उपारा म्हणून, नागराज उपारा म्हजें नांव. सगळे लोकांक पळोवन दी म्हणून हांव सांगता. म्हगे साक्षी सांगपाक गेल्यार चड व्हडली आसा. देखून हांवें एक मागणें बूक बरयलेलो कोंकणीन, जेजूचे मागण्याची वजापाची शक्ती म्हणून. एक 5000 बूक छापलेले थोडी वर्सां पयले. ऑडिओ CD काडले जेजू जिवीत दिता म्हणून. आनी मागीर स्लो गोवाकी दिवपाक इगर्जेन जायते कडेन हांवें टेस्टिमनी दिला म्हगे जिविताची. आनी मागीर एक तुमच्या आदारांनी म्हाका एक 65 लाख 60 आनी 5 लाख रुपया म्हाका एक डोनेशनाचें म्हाका एक पत्र मेळ्ळो. ताजे वरवीं म्हाका पयशे बी मेळ्ळे. तुमी म्हाका आदार केले. जायते फादीगार म्हाका जायते आदार केला, अनाउन्समेंट केला. आनी हे सगळे देवाची, आमचे कांय न्हू. सगळे देवाची, सगळे देवाक जाय आसलेले. म्हगे हातीन हे भाशेन सगळे कितें एक साक्षी दिवपाक तयारी तेणें केला. आमचे कांय न्हू. आमी मनीस, आमी चुकताय. पूण सगळे तेगेले देवाक आर्गा म्हणटा. काळजांतून देवाक सुती आर्गा. हो जावं.